गेली आता ती लागू नाही त्याला. लेकिन ही गाडी तुझी काढ म्हणतात ती बायके बी ते वरा म्हणतात गाडी काढता रे गाडी काढा 4 व्हीलर काढा और 4 व्हीलर काढ रे सगळे आणि सगळे हॅलो हॅलो काढ पहिले हॅलो सतरा सगळ्या कळवणी ही साडी लागसची एक बिल्डिंग हांगा कॉलॅप्स जाल्लेली आसा बिकॉज ऑफ रेन. कोण जे घरां आसा तेणी सगळ्यांनी भायर सरचें, कोणे पॅनिक जावचें न्हय. सगळ्या लोकांनी सुरक्षीत भायर येवचें. सगळी पुलीस यंत्रणा, फायर ब्रिगेड, कलेक्टर मॅडम, मेयर सगळे हांगा आसात. तुमचे सेवे खातीर सगळे सरकारी यंत्रणा हांगा हाजर आसा. कोणेच पॅनिक जायनासतना सुशेगादीन भायर येवचें आनी ज्यांची व्हेकल हांगा पार्क जाल्लीं आसात ती व्हेकलां तुमी सुरक्षीत काडून सेफ जाग्यार दवरची. सगळ्यांक कळयता की कोणे हांगा पॅनिक जावपाचें ना आनी प्रत्येकाने बापले कितें सामान व्हॅल्युएबल आसा आनी स्वताक तेणी हांगसरल्यान वेकेट करचे, रिकामे जावचे. सुरक्षीत वाठारांत रावपाची तांची वेवस्था केल्ली गेल्ली आसा. सगळ्यांनी भायर येवचें. इलेक्ट्रिसिटी You make sure before the demolition starts, you make sure that no one is in the building. Keep making repeated announcements, and I want the entire area barricaded. I don't want anyone to be moving anywhere. Still, if something happens, I want an ambulance station here 24/7. Yes, madam. At the barricade adpala hai, and barricade. And don't allow anyone. Yes, don't allow anyone to enter or move out. सगळ्यांक कळवणी या आसपासच्या बिल्डिंग हांगा एक कॉलॅप्स जाल्लेली आसा आनी तेजे सायडीक ज्यो बिल्डिंगी आसात त्या लोकांनी सगळ्यांनी आपापल्या घरांतल्यान भायर सरचें आनी सुरक्षीत जागेर रावचें. तशेंच तेंचे गाडयो आसात त्यो सुरक्षीत जागेर हलोवच्यो. ठीक जावचें न्हय. सगळ्यांनी भायर सरचें. सगळ्यांनी आपापले सुरक्षीत जाग्यार येवचें. कोणें घरां रावचें न्ही. कोणी घरांत आसत जाल्यार तेणी भायर सरचें. एवरी पॉसिबल हेल्प विल बी प्रोवायडेड. Everybody should vacate their houses in the vicinity of this collapse building and they will be taken to the safe place. Collector not madam asa na, mayor asat, deputy collector asa, मामलेदार asa, fire force asa, police force asa तुमच्या सेवे खातीर. सगळ्यांनी आपापल्या घरांतल्यान भायर सरचें. तशेंच हांगा आबूज जावचें न्हय. कोणे भिवपाचें ना. सगळ्यांनी भायर सरचें. एक अनसेफ बिल्डिंग डेमोलिश करता आमी हांगा. सो सायडीनचे लोक आसात आनी सगळ्यांनी इवॅक्युएट जावचे आनी ज्यांचे व्हेकल्स हांगा पार्क केल्यात आनी ते व्हेकल्सय सेफ जाग्यार शिफ्ट करचे. We want to evacuate. Our team has evacuated people from the nearby houses. Barricading is being done and the demolition will start in some time. So no need to panic. It will be a smooth demolition. Our teams are here if anything happens. And this road will be blocked for the night. And ambulance will also be placed here in case it's required.
but we hope that by tomorrow entire building will be demolished and no one needs to panic and no one needs to be afraid for their safety or लोकांची एक भीती आहे की साईडची एक बिल्डिंग सुद्धा अनसेफ आहे म्हणून त्याची आम्ही उद्या लगेच PWD थ्रू स्टेबिलिटी चेक करूया आणि गरज पडली तर ती पण काढूया.